भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 20:80 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 80:7 दळबराच्या सर्वीस परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मग काळोखांतान उजवाडाक आमचो देव आमकां हर एक दिसा हाडून पावयता. काळोखांतान हर एक दिसा तो आमकां उजवाडाक हाडून पावयता. कित्याक तो स्वयं उजवाड जावन आसा. ताच्या भुरग्यांनी काळोखान जियोंक नजो म्हणून ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त आयलो. कित्याक आमकां उजवाडाची भुरगीं करूंक आनी उजवाडान जियोंक शिकोवंक. काळोखाच्या निर्फळ कामांतावन प्रत्येक तरान उजवाड हाडून पावूंक जेजू आयला. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आमच्या बापाक अर्घ दिवया. कित्याक त्याच बापान हर एक राती तावन आमकां राखून व्हेला आनी हर एक दिसा उजवाडा लागीं तो आमकां हाडून पावयता. बापा तुका ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवासताव. कित्याक तो विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. बापा सगळी रात तुवें आमकां राखून व्हेलाय. वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन हो बागी दीस तुवें आमकां पळोवंक दिलाय. ह्या बागी दिसा तुज्या नांवाचेर विस्वास दवरून हो दीस आमी आराम करता. तुवें हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव, दिनवासताव. त्या कीर्तनांत 20:17 आमकां म्हणटा. तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिप. एक उतार आज सकाळी आमी कंटिन्यू बाहेटकन दवरूंक जाय. सकाळी खंय वेता आसतना येता आसतना आमी म्हणूंक जाय तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिप. कितल्या पोटी सडनली एक्सिडेंट जावच्या टायमार देव तुमकां चुकोवन व्हरता आनी राखून व्हरता. कित्याक उतार आपुरबायेचें म्हणटा तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हज्या मगाचे न्हू पोर एक ल्हानशें टेस्टमनी एका भावान दिल्ली अशी आसा. तो इल्ले पयशे घेवन एका सुवातेर वेतालो आनी प्रत्येक तरान
तिचे कुटाम त्या बायल भुरगे आसले आनी सडनली एका शॉपाक गेली ती आनी पयशांच्या बॅग गाडयेर येत आसले गाडी लॉक करूंक ना सुमार 45 मिनिट्सां ती तांचे कितें खेले आनी वॉशरूम वचून येयले डोर उक्ते आसा बट त्या पयशांक कोणूय एकल्यान हात लावना आनी ती कुटाम म्हणटा की ब्रदर हर एक दिसा आमी देवाच्या उतरां बळवोन जावन आसल्या आमी पयल्या दिसा त्या दिसा आमी इतलेंच मागले देवा हे पयशे आमी खंय दिवंक व्हरतात तूं आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर ह्या पयण्याचेर आमकां राखून व्हर आमी सगळी गाडयेर बसूंक आनी साम 1:30 बरें आमी मागणें केलें आनी आमी सुमार मुखार पावूंक आनी आमकां वॉशरुमाक आनी भुरग्यांक कितें खावंक जाय आसलें 45 मिनिट्स आमी त्या शॉपा भितर आसल्या गाडी आमची आसा आनी सगळ्यांची गाडी आसा बट आमच्या गाडयेचो एक डोर उक्ते आसले बट पयशां कोणें हात लावना कित्याक देवान राखून व्हेले सांबाळ मेळ्ळें तशें जायती घडितां आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा देव आमकां राखता कित्याक हांगा उतार म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय हर एक दीस खंयच्या रितीन देव तुका राखून व्हरता आमी चिंता वा म्हजी जागृतकाय इवन म्हजी जाणवाय जायते बरें आमी म्हणटा जाल्यार हर एक राखचें आमच्या देवान म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळी शेवड़ा मोठ्या रितीन देवाचें उतर आयकुया एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 11 आमकां म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतलो हांवें एक घडीत पळयलें 2019 म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या वाटेरस आमच्या बँड्रा एका सुवातेर वाटेरस फुटपाथार एका भयणीन एक बोकडी पोसली बोकडी आनी ती गाब जाली आनी थोड्या दिसांनी पिलां काडली एक 4 पिलां आसली वा सोबीत पिलां ताची सोबीत प्रत्येक तरान एक दीस अशें जालें की ही बरें त्या भयणी उतार प्रायची भयण बरें करे बोकडे पोसताली आवय बोकडे कोणेय राती सोरून व्हेले आनी अनाथ जाली ल्हानशी 4 पिलां एका जायती खंत जायती बेसार ही चॉलींत रावताली ती सगळो दीस त्या बोकड्याच्या पिला सांगता रडोन आसली मात्र न्ही तिणें केल्ले घडीत हांवें पळयलें ती राती घरान येना नासली ताच्या मागीर तिचे एक खाट एक हांतुळण त्या फुटपाथ रोड सायडीक दवरले आनी बोकडेचे पिलाक निप्पलान बाटल्यान दूद दिवन बरें करून तिणें पोसूंक सुरू केलें ही बोकडेची पिलां वाडा आशिल्ली वाडोन मागीर जाल्यार कितले म्हयने ह्या भयणीन ती गांवांत जेवंक मात्र घरा वेताली थोड्या वेळा घरा वेताली ह्या बोकड्याचे पिलां सांगातास म्हज्या मोगाचें सरप्रायज कित्याक म्हणल्यार ह्या बोकड्याचे पिलां पोसच्या खातीर तिणें रातचें आपलें घर सोडलें फुटपाथार ल्हानशी खाट घालून त्या बोकडे पिलां सांगता ह्या फुटपाथार ती न्हिदली आनी दुदाची बाटली दिवन ह्या बोकड्यांच्या पिलांक तिणें वाडोवंक सुरू केलें ही मनशाच्या मोतींत ह्या पिला विशयांत बोकडेच्या पिला विशयांत इतली सत्राय आनी इतली एक कणवळ्याची काळीज तिचे आसले वयस जाल्यार हांगा देवाचे उतर परतून वाचया एक कडेन बरं आमी कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो हर एकल्याचेर ताची नदर आसा आज आमी जावं फ्रो आमी सुकोवन वेते आसा जाल्यार आमचो देव आमकां सोण सोडिना हर एक दीस म्हज्या मोग जतनायेन तो पळयता जागृतकायेन पळयता म्हज्या मोगाचें न्हू देव तो देव आमच्या चिंतना बरी ताची चिंतना न्ही हर एक दिसा ताची नदर आमचेर आसा ह्या आवय बोकडेक सोरून व्हेल्ल्या वेळार ही पिलां ल्हानशी 4 पिलां अनाथ जाल्ल्या वेळार ह्या भयणीच्या काळीज उतर प्रायची आय थिंक तिची एज एक 70 जावं फो उतर प्रायची भयण घर सोन ह्या बोकड्याच्या पिलां सांगाता रावंक सुरू केलें तिणें आनी बाटलेंत उदक दिवन बाटलेंत दूद दिवन ह्या पिलांक तिणें वाडयलें म्हज्या मोगाची न्हू पिलां वाडली हिणें आपल्या घराक सोन सोडलें आनी वाडल्या पिलां सांगाताय ती रावून संतोष भोगूंक लागली मनशाच्या मोतींत इतलें आसा जाल्यार देव म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दीस म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां जायते पटी आमच्या जिवितांत आमी म्हणटा सलवणी येयल्या वेळार कित्याक देवान म्हाका सोडला खंयच्याय मनशाक देव सोडीतच ना कित्याक उतार म्हणटा की हांव सोडच्या तसलो न्ही सांडच्या तसलो न्ही
हांव तुजो देव जावन आसा. परतून वाचचें कित्याक सर्वेस्पर देवश्य म्हणटा हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. ओळी 12 वाचचें आमी. जशें हे गवळी आपल्या हिंडांचे बकरे आ. शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. हांव तांची जतनाय घेता. एक बासोणी जावन आसा सकाळीच्या वेळा. हांव तुमची जतनाय घेता, हांव तुमकां राखोन व्हरता. हो भाव कारसोण गेलो, लॉक गेलो, विसरलो. कोणीय डोर उक्ते केले, पयशांची पोटली ड्रायव्हर अंतत आसा. इवन थंय ताणें उक्ते करी येत असले कित्याक देवान तांकां त्या दिसा राखोन व्हेले. तशेंच म्हणजे आमच्या जिवितान कितली घडीता घडते आसा. हांव ह्या दिसा कितले टेस्टमनी आयकता कित्याक देव आमकां हर एक घडी राखता. त्या खातीर म्हणटा एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 2 पळय. एफेसकाराच्या पत्रांत 22:5 ओळी 2 आमकां म्हणटा की क्रिस्तान आमचो मोग केलो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत आमच्या पासून देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो मानवाले ती सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. समर्पण आपणाकच ताणें दिलो. ही बहीण घरदार सोडून ह्या बोकऱ्यांच्या पिला खातीर आपणाकच ताणें दिले. जेजून मनशा कुळा खातीर आपणाकच ताणें समर्पण दिलो. परतून म्हणटा तिताच्या पत्रांत 22:2 ओळी 14 एगडी वाचचें. तिताच्या पत्रांत 22:2-14 एगडी वाचचें आमी. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. आपणाकच जेजून आपणाकच खाली केलो कित्याक तुवें आनी हांवें वाचायचें, तुवें आनी हांवें जियेचें, तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत सासणेची बी जोड घेवचें, तुवें आनी हांवें प्रत्येक सर्गीचेर जोडून घेवचें म्हणून जेजून आपणाकच ताणें समर्पण खाली केलो. कांयच दवरूना. ही भयण म्हज्या मगाची दुबळी भयण ह्या पिलाच्या बिरमोतीन आपले घर सोडलें. बट जेजून सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपले रगत तेणें वारयलें आनी देवसराच्या काळोखाच्या बंदकणीच्या पातका सांकळेच्या सगळ्या बंदडांत ताणें सोडयलें आनी सगळ्या त्या रगतान आमकां ताणें विकतें घेतलां. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान 22:15 ओळी 13 एगडी वाचचें आमी. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हज्या मगाचे न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकोर म्हणिना, हांव तुमकां साकोर म्हणिना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. त्या खातीर आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोगच दुसरो ना. म्हज्या मगाचे न्हू. तो आमचो इश्ट जावन आसा, तो आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा. त्या खातीर मोगाळ इश्टा जेजू हर एक दिसा तूं म्हाका राखून व्हरतय. आज त्या इश्टा सांगता उलया म्हज्या मोगाचे न्हू. अर्दे वोर आमी हर एक दिसा त्या सुम्या सांगता खर्च करूंक जाय. बिजनेस सांगता, संवसारा सांगता, हर एकलो सांगता आमी खर्च करता. बरें कितलो वेळ म्हज्या सुम्या सांगता आज खर्च करूं म्हाका सांगता. कितो वेळ एक शांत जाग्यार बसून इवन इगर्जे वचून जावं फुरो, सक्रामेंता मुखार जावं फुरो, तुज्याच घरा जावं फुरो एक अर्दे वोर मोगाळ इश्टा म्हाका तुजें उलोवंक जाय. इश्टा म्हजी काकूत कर, इश्टा म्हजें उलय, इश्टा हांव सांपड नासा, खंयची सोय म्हाका सोदोन आसा, इश्टा खंयची सोय म्हजे भितर काम करते आसा, इश्टा म्हाका बाच्या लाभय, इश्टा कडेन उलया म्हज्या मोगाचें न्हू उलोवंक जाय. तो इश्ट आमकां राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. कित्याक उतार म्हणटा की प्रत्येक तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. आज म्हणूंक जाय तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यांत इश्टा म्हाका लिपय, तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यांत इश्टा म्हाका लिपय. तो इश्ट ताच्या पाकाड्याच्या सावळ्यान तुका सुरक्षीत तरान आज राखून व्हरतलो. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळ
तुझेर हांव पात येता जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पात येता जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. प्रेज द लॉर्ड. मेरिटा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक एपेंडेक्टॉमी आसली आनी डॉक्टरान ताची सर्जरी जायचे म्हणून सांगलें. हांव मस्त कंतीन आसली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया अध्याय 30:3-20 हांव सदांच बावरतान उसार नासलीं आनी आतां ताची सर्जरी कांयच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जावन ताका आतां संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आसुंता म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत जगडोन घरसोन गेल्लो आनी तो आमचे कडेन उलयना म्हणून गेल्लो. तेन्ना हांव कंती दुखीन बुडल्ली. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जुवांव अध्याय 14:20-7 हांव बावरतान उसार नासली आनी तशेंच सदांच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोवन आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत समाधान जावन घरा पाटी आयला आनी आमचे कडेन मोगान उलयता. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm 121 जण एकले सांगात उचारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजें बायल मस्तू मानसीक पिडेंत कश्टतलें. तेन्ना हांव कतीन दुखीन बुडुल्लो. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 40:1-20-3
आमी सदांच बावरतान उसार नासल्ल्या, आतां ताका संपूर्ण पेकोवनी लाभल्या. म्हजी दुसरी साक्स, हांवें कुवेट येताना मेडिकल टेस्ट दिल्ले आनी तें टेस्ट अनफिट म्हणून आयिल्ले. नेक्स्ट मेडिकल टेस्टा खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासुल्लो आनी म्हजें सेकंड मेडिकल टेस्ट फिट्ट म्हणून आयलें. म्हजी तिसरी साक्स, हांव कुवेट गेल्ल्या तेन्ना कुवेटच्या मेडिकला खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासुल्लो आनी टेस्ट जाल्ल्या मागीर रिपोर्ट फिट्ट म्हणून आयले. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळटावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या काजिनाक 4-5 वर्सां थावन सैरीक जायनातली. ते मस्त शिकलां तरी पूण ताका सैरीक जायनातली. ताका खंयचीय सैरीक पसंद जायनातली. ते दाळा आमी सक्कड खंती दुखीन बुडल्ल्या. हांव एक दीस म्हज्या कुळारा फेस्ताक गेल्ल्या त्या दाळा म्हजी आंटी 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोवन आसली. तेन्ना हांवूय वचून मागोवंक लागली. तिने मागोवंक सुरू करून 8 दिसांनींत ताका एक बरी सैरीक फावो जाल्या आनी इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. इकडे आमचे दोळे धांप्या. मोगाळ इश्टा जेजू, तुमचो आमचो सर्वस्व आसाय. आपणाकच तुवें समर्पण दिलाय मनशा कुळाच्या बाचावे खातीर. सर्गेची वाट तुवें उक्तें गेलाय. चम्या, तुज्या अपरिमीत मोगा खातीर काळजांतून अर्गां दिता आसतना आज प्रत्येक तरान म्हजें काळीज, मन, जिवीत तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुज्या मोगान हुलफय म्हजें काळीज. मागता हांव सोम्या, प्रत्येक तरान ह्या संवसारांत आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, ICUंत आसा, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, कावचिणी भिरांत खंतीन आसात. आज कोणी मेडिकल रिपोर्टा वेते आसा, पारगांवांत वचून विजाक ट्राय करते आसात, कितले कोणी कामाचे इंटरव्यू वेते आसा. हे सोम्या, ह्या जण एकल्या बाबण्याची काकूत कर. आमचे माग म्हणल्या ह्या जण एकल्या बाबण्याची दया दाखय. तुजी कृपा, तुजी दैवी सकत आम्हा सर्वांचेर आमचेर वतय म्हणून तुज्या लय परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस आमचो नंदन असो, आशिर्वाद असो, बेसो असो जावं दी. एक वळी बरें करून वाचूंक जाय. किर्तनांत 17 वळी 8 बरें करून बायट करून घ्या आनी ताच्या पाकाडीच्या सावळेंत आज आमी आसरो घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या भयणीची साक्स दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या भयणीक पोटांत एक गुळो जाल्लो आनी दूख वाडत आसली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी बावार्थान उसार नासल्ल्या. मागीर दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं वचून टेस्ट करतना तें नॉर्मल म्हणून तांणी सांगलें. गुळयांनी उणें जाता म्हूण सांगलें. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका हात दूख आसलो. 2 म्हयने दुखीन हांव मस्त कश्ट सोंसतली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. आतां परतून टेस्ट करतना डॉक्टरान 80% गूण जाला म्हणून सांगलें आनी म्हजें धूव म्हजे खातीर कॅनडातावन पाटी आयलां आनी तशेंच म्हज्या पुताक हार्ट अटॅक आयिल्लें. तेन्नाय हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. आतां ताकाय संपूर्ण पेकोवनी लाभल्या. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. पियादादे डायस म्हणली भयण बंड उपतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक शिपार काम करूंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन ताचे खातीर मागोवन आसली. आतां ताका शिपार एक बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. डयाना म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती
ती म्हणटा नोव्हेंबरान तिचें करार आनी जानेवारीन तिचें काजार जायजें आशिल्लें. तें बऱ्या तरान जावचे खातीर तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार ती सदांच उसार नाशिल्ली. आतां कांयच अडकळ येनासतना बऱ्या तरान तिचें काजार आनी करार जालां. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू.